सगळ्यात पयलीं हांव आमचे आदरणीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आज हे जे काम आसा ते MLA लेड फंडांतले आसा. म्हणजे MLA खातीर ताणें लास्ट टायम 2.5 कोटी सगळ्यांक एक्स्ट्रा पयशे दिल्ले, जाणे करून बाकीचे बारीक बारीक गल्ल्यांनी जी आसा नाल्यार बारीक बारीक जी कामां जंय आमी मेजर PWD पावना ती कामां हातान घेवची म्हणून, आनी त्या कामाच्या अंडर हे आमी काम घेतिल्लें आसा. हे खूब इम्पॉर्टंट इतल्याच खातीर आशिल्लें की तुमी पळयताले की पयलीं वास्को भितर खूब फ्लडिंग जातालें, प्रत्येक कडेन फ्लडिंग जातालें. हे कित्या खातीर जातालें की ज्यो उदका खातीर वाटो आशिल्ल्यो त्यो बंद जाल्ल्यो, धाकट्यो जाल्ल्यो, नेरो जाल्ल्यो, कोसळून पडिल्ल्यो, आनी त्या खातीर खंय नाल्यार खंय हांगा ब्लॉक जाल्ल्या कारणान सगळें उदक सिटीन येतालें. हो जो मेन गटर आसा हो सारको एल्विरा अपार्टमेंटा कडल्यान दर्याक वचपाचो हो गटर आसा. आनी थंय आमी पळयताले की मदीं मदीं चर्ची कडेन फ्लडिंग, हांगा फ्लडिंग, अशें सगळे कडेन बेविटा कडेन फ्लडिंग जातालें. हे ह्या कारणां खातीर जातालें की हांगा हे ब्लॉक आशिल्लो म्हणून. सो तो आज पुराय म्हणजे गटर आमी रिकन्स्ट्रक्ट करता. ताजे वयर कोणेय उडोवचें न्ही म्हणून ताका स्लॅब्सूय घालून आमी टोटल पॅक करपाचो. म्हणजे फाल्यां पावस पडलो कितलोय गोंयांनी जाल्यार इमिडिएटली हें सगळें दर्यान वचपाक उदक हें आशिल्लें. त्या खातीर आज हे MLA लेड फंडाच्या अंडर जाता. त्या खातीर मुखेलमंत्र्याक हांव खरोखरच आभारी आसा की असले फंड बारीक बारीक म्हणजे मनशाक जेन्ना एक काम करपाची उमेद आसता तेन्ना खंयच्या तरी खंयच्या रितीन त्या पयशे दिवप आमदारांक. आमकां खूब दिसतालें की आमी ह्यो करपाक जाय म्हणून, पूण ताजो फंड येनाशिल्लो. सो 2.5 कोटी मुखेलमंत्र्यान दिवन म्हाका दिसता ही कामां आमकां करपाक एक संदी दिली. आनी त्या खातीर आज ह्या वाड्या वयले लोक, एडवर्ड आसा, फियोला आसा, लविना आसा, ती ह्या वाड्यान म्हाका सदांच डिमांड करताली की हो रस्तो जावचो म्हणून. सो आज म्हाका दिसता एडवर्ड आज खूब खूश आसतलो कित्याक ताजो इलेक्शना कडेन पसून डिमांड आशिल्लो की हो गटर जावचो म्हणून. त्या खातीर खूब बरें दिसतलें. आमचे MLA थँक्यू म्हणटा. जायतीं वर्सां पेंडींग हो आमचो नाल्ला आनी व्हडलो गटर ते एल्विरा अपार्टमेंट ते कारेवाडा ओल्ड क्रॉस केन्नाच जावपाक पावना. आमी सदांच रिक्वेस्ट मांडलो आमचे MLA आनी आयज तो आमकां पावता. देखून हांव काळजांतल्यान आमचे MLA आनी तेच भाशेन आमचे सगळे कारेवाड्या रावतले सगळ्या भावांक हांव देव बरें करूं. ते दाजी बाबाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तेच भशेन आमच्या गव्हर्मेंटाक देव बरें करूं म्हणटा. हो जो नाल्ला इतले वर्सांचो पेंडींग आसलो आनी तेजो प्रॉमीस आसलो लास्ट इलेक्शनाक हो करून दितलो म्हणून. तेच भशेन दाजीक आनी एक फावटी सांगूंक सोदता. लास्ट टायम जेन्ना दाजी आमच्या वॉर्डान येयलो पेवर्स इनॉग्रेट करपाक तेन्ना एक रिक्वेस्ट घातलेलो दाजी बाब की आमची वॉर्डान भितर सरता आसतना इतली गार्बेज ती गार्बेज मातशी प्लीज क्लियर करपाची. कित्याक ती गार्बेज इट इज नॉट आवर वॉर्ड, आमची वॉर्डाची न्हू, ती आख्खे सिटी एरियानूय वचून येता आनी सायबिणी बाटांसूनय येता, दुसरे कावन्सिलरांक लागता तशी भितर येता. सो हांव म्हणटा आपल्या घराची गार्बेज आपल्या घरान आसची, दुसऱ्या घरान उडोवप बरें न्हू. सो लेट ईच वॉर्ड हॅव देअर ओन कलेक्शन सेंटर. आतां पासून सकाळी मॉर्निंग आय सॉ दॅट दे वर गेटिंग गार्बेज फ्रॉम एल्विरा अपार्टमेंटांसून येताली ही सायड. आय आस्क्ड हिम, सेड वी आर टोल्ड थंगासून हाडून हिंगा कलेक्ट करपाक. दीस इज नॉट अ कलेक्शन पॉयंट. आय रिक्वेस्ट दाजी बाबाक सांगलेलें, दाजीन म्हणलेलें एक गिरीशा कडेन उलयल्लें कितें तरी व्हेकल्स येवपाचे आहा आनी विथ द हेल्प ऑफ दॅट व्हेकल हे सगळें क्लियर जातलें म्हणून. सो आय रिक्वेस्ट दाजी बाब that this should be done. It is not enough only that we have clean gutters. It is also required that we have clean environment. So thank you Daji. Hope this will be done. दाजी साहेबांचो पयलो देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तेणें म्हाजे विचार लागले जेन्ना पासून तो इलेक्शनाक वचचे पयले लेगून त्या कडेन तो म्हाजो डिमांड आसलो तिगोडची कडच्यान हिंगा गटार हर पावसाक फाटलें शेत बुडटा आमच्या घरान उदक येतालें. आनी दुसरें म्हणल्यार तेणें बरें काम केलें आमच्या वाड्यार, ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी जायतीं कामांय केलें आमच्या वाड्यार. कितें सांगलां तितलें काम करिता तो आजुनूय करिता. आनी हो 50 वर्सां 60 वर्सांचो हो गटार ते उंदरांनी खावन ते सगळें पडला. ताका वॉट्सअप बी धाडटालो सदांच ताका रावतालो. अरे बाबा तो केन्ना करता, पावस येचे पयलीं ताजे फुड्यान धांवतालो आनी आमी मनीस घालून गटार काडटाले. देव बरें करूं ताका आनी ताका देवान भलायकी दिवची. थँक्यू.
म्हाका आयज खूब बरें दिसता कारण अशें दिसता की आयज आमच्या वास्कोच्या आमदारान खूब बरे पैकी आपलें काम चालू केल्लें आसा. ज्या दिसा पासून तो निवडून येयला त्या दिसा पासून ताणें आपली कामां सारकी स्पिडीन लायिल्ली आसा, कामाक लागलेलो आसा. तेन्ना म्हाका दिसता हांव आतां इतके वर्सां जाले ह्या वाड्यार रावता, ह्या वॉर्ड नंबर 14 तेन्ना म्हाका दिसता कावन्सिलर येवन गेले, MLA येवन गेले, पूण अशी दाजी करता तशी कामां केन्ना कोणें करूंक ना अशें दिसपाक लागलेलें आसा. आनी खरेंच म्हाका दिसता आमी वास्कोकारांची भाग्य अशें आसा की आमकां दाजी असलो, आमकां MLA गावलो म्हणून. तर हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां की हेज्यान फुडें सुद्दां आमी दाजीचेरूच अशें लक्ष दवरून आनी दाजीक आमी बऱ्या पैकीन तेजेर फुडल्या इलेक्शनाक सुद्दां आमी ताका बरे तरेन तेजे कडेन वावर करून म्हणजे इलेक्शनाचो ताका आमी परत एकदां निवडून हाडपाक जाय अशें दिसता. आनी परत एकदां ताका 5 वर्सां आनीक दिवपाक जाय, कारण आनीक थोडी कामां उरल्यात तीवूय बी तेज्याच हातींतल्यान जातली ही म्हाका खात्री आसा. आनी आमकां वास्कोकारांक अशें दिसता, हांव वास्कोकारा कडेन मागूंक सोदतां की हे खरेंच तुमी बी सगळी जनता हे दाजीचेर आमच्या आमदाराचेर परत एकदां विश्वास दवरून ताका फुडल्या निवडणुकेक पासून ताका निवडून हाडचो हें हांव मागतां. तशेंच ह्या वॉर्डान आमच्या केन्नाच कसलीच कामां जायनासलेली, बरे कावन्सिलर येवन गेले, बरे MLA येवन गेले, पूण आयज दिसता म्हाका दाजीची आमच्या आमदाराची बायल बीन तितलोच इंट्रस्ट घेता एज अ कावन्सिलर, ती हरशी सिटी कावन्सिलर, तरी सुद्दां ती ह्या वॉर्डान सुद्दां तितलोच इंट्रस्ट घेता. आनी म्हाका दिसता आयज दाजीन आनी तेजे बायलेन शमी साळकरान मेळोन आयज बरेचशे प्रोजेक्ट अशे फुडाकार घेतलो आसा. आनी ह्या खाऱ्या वाड्यार म्हणटा तशें केन्नाच अशी कामां जावंक नासली, ही आयज कामां बरे भशेन जावपाक लागलेली आसा. तशेंच हांव दाजी सराक आमच्या लाडक्या आमदाराक आनी तेजे मिसीस शमी साळकराक देव बरें करूं म्हणटा.